मैं मार्ग, सत्य और जीवन हूँ। हे सब परिश्रम करने वालों और बहुत से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। माझे नाव अंजली आणि हांव खूब दुयेंत आसले। तीन सारकें दुयेंत म्हळ्यार सारकें दुयेंत। म्हाका जाल्लो आल्सर आनी सगळ्या पोटाक आंतकुळे आमचे आसता पळय दुयेंत। आनी जेन्ना म्हाका 12 आनी 13 वर्सां आसा, पूण थोडे दीस थोडो तेंप बरें आसलें, पूण हांव तितूंत तें चड जालें आनी हांवें वखदां खावपाचें म्हाका लायक ना। फकत देवाचेरूच पातयेवन रावतालें। रगत भायर जातालें, सारकें रगत भायर, जें नोडाचें उदक पडटा पळय तशें। आनीक जेन्ना हांव डॉक्टरीची लेडीज डॉक्टरीची गेलें आनी जेन्ना तिणें म्हाका टेस्ट केलें तेन्ना ती खूब सुडसुल्ली म्हाका पळोवन, कित्याक हांव एकटेंच आयलां म्हूण। आनी तुका आमी कशेंच धाडिना, एडमीट करपाकूच जाय तुका। पूण हांवें सांगलें म्हज्या सासूमांयक दोळ्यांचें ऑपरेशन आसा, म्हजें काम फाटीं दवरून हांव तिचें पयलें करून हांव एडमिशन मागीर घेतां। सो रिस्क घेवन ताणें म्हजी सायन घेतली आनी म्हाका धाडलें। आनी जें म्हज्या सासूमांयचें ऑपरेशन आसलें मांडी, तें हांवें बरें भशेन तिकें जालें। उपरांत 11 वरांचेर हांव थंय हॉस्पिटलांत गेल्यार जाल्यार ती डॉक्टर म्हाका मेळोंक ना। सो आनीकूय बिरींग म्हजें चड वचत रावलें। तेन्ना ही खबर म्हजी सिस्टर हांगा येताली, म्हजी होनी, तिणें ही खबर ब्रदराक सांगली। म्हाका पासून खबर नासली ती ब्रदराक सांगल्या म्हणून। मागीर ती रातची म्हजी खबरीक आयली आनी म्हणूंक लागली, आमी आतांच ब्रदराक फोन करुया, फाल्यां हांव हॉस्पिटलांत वचचें एडमीट जावपाक। सो ब्रदराक फोन केलो, जायतो वेळ ब्रदर तिचे लागीं पयलो उलयलो आसलो, मागीर म्हजे लागीं उलोवन सांगलें, तुमी सगळे दारान टिवी घालून रोजार करात। आनी ब्रदरान म्हजेर पयलें मागणें केलें आनी उपरांत आमी मागणें केलें। पूण म्हजी इतले भाशेन सेवा जाली, कित्याक ब्रदर दिसाक 3 फावटी मागणें करतालो। खूब डॉक्टरीचे सोयरेंच जाल्ल्या भाशेन म्हजो इतलो प्रवास केलो। आनी तें म्हजें एंडोस्कोपी करचें आसलें, तें मशीन थंय मोडलें आनी म्हाका अपोलो हॉस्पिटलान येवचें पडलें। सो टेन्शन पयशांचें हांव एकलेंच जोडटालें, पूण कांयच हें नासतना रिफर करून म्हजें अपोलो हॉस्पिटलान एंडोस्कोपी करून ती सांगली चडशी ना, थोडीशी मेवल्या तुजी आनी ट्रिटमेंटान हांव बरें जातलें म्हणून।